नमस्कार, हांव सचिन मयेकर. फाटल्या दिसांनी अंडरग्राउंड केबलिंग 33 केवीची लायन जी ओडटाले ती शेतांतल्यान घालपाचो प्रयत्न जाल्लो आणि थोडेशे आमचे शेतकार म्हटल्यार बारीक घराण्यांतले बारीक समाजाचे लोक शेतां करपी, तर ते शेतकार आपल्या शेतांतल्यान वयता म्हणून तेंच्यांनी विचारपाचो प्रयत्न केलो, आडोवपाचो प्रयत्न केलो. तेन्ना खंय तरी ते कॉन्ट्रॅक्टर जावं डिपार्टमेंटांतले मनीस, इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटांतले मनीस तांकां क्रॉस क्वेश्चन करपाक लागले की अशें कशें, मागीर हेवटेन तेवटेन तुमचे पेपर कागदां कितें आनी कितें करून. तेज्या उपरांत हांवें एक व्हिडिओ काडलो आनी हांवें लेटर बिचोली इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान घातलेलें आनी इन्फॉर्मेशनूय मागयल्लें. तेन्ना आमकां कळोन येयलें की 33 केवीची लायन जी आसा ती खंयच्यानूच, जी अस्नोडच्यान बिचोले थिवीच्यान जावं अस्नोडच्यान जी बिचोले इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटा पर्यंत येयल्ली लायन सगळी रस्त्याच्या लायनींतल्यान वयता म्हणून. जाल्यार हांगाच्यान वळोवपाचें काम कशें जालें हेच प्रश्नचिन्ह उपस्थित येता. आमी आवाज उठयल्या उपरांत इमिडिएटली तेंच्यांनी ही लायन घालपाची जी ट्रेंच मारलेली ती बंद केली, पण तरी सारकी करूंक ना. आयज खंय तरी जनावरां बीन येयली, म्हणजे गायो म्हशी बीन अश्यो येयल्यो जाल्यार भितून रोंवपाक शकता. आतां हे कित्याक लागून घडटा? एक हालींच इन्सिडंट घडलो 2 दीस पयलीं. एक 27 वर्साचो भुरगो लायन हेल्पर जेन्ना हे जे झाडाचे खाने कापपाक गेल्लो थंयच्यान तेजो जीव गेलो शॉक लागून. खंय तरी प्रश्नचिन्ह उपस्थित जाता हे इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचे जे हायर ऑथॉरिटीज आहा तेंचेर. आमकां कळोन येयलें की इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचो एक्झिक्युटीव इंजिनियर जो आसा, वल्लभ सामंत अशें नांव आयकलां हांवें, तो खंय तरी ताका एक्सटेंशन दिवन एक वर्स करून 2 वर्सां वाडयली आनी ताका हांगा हाडलो म्हणून. आनी कालच्या एक न्यूज पेपराचेर आमी हे पळयलें की फाटल्या 4.5 वर्सांक खंय 9 जाणांचे शॉक लागून, म्हणजे इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचे कर्मचारी फाटल्या 4.5 वर्सांक 9 जाणांचो जीव गेल्लो आसा. आतां प्रश्नचिन्ह उपस्थित येता, एक्झिक्युटीव इंजिनियर आसता तेणी ही जी जबाबदारी घेवपाची आसली, ताका एक्सटेंशनूय दिल्लेलें आसा, एक करून 2 वर्सां दिल्लेली आसा. हे कोणाच्या आशिर्वादान हांगासर उरता अशें तें कळना म्हाका. जेन्ना खंयची कसली कंप्लेंट जाता, केसी जाता, कितें जाता, तेन्ना रोखडे आमचे PI PSI हांकां ट्रान्सफरी मारता, म्युनिसिपालिटीचे चीफ ऑफिसरांचे ट्रान्सफरी मारता, मामलेदार कलेक्टर हेंच्योय ट्रान्सफरी मारता. पण हांकां एक्सटेंशन हे जे जो आसा बिचोले इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान बदला, तेजी कित्याक लागून ट्रान्सफर जायना, तेका एक्सटेंशन कशें गावता. आनी जेन्ना आमी आनीक इन्फॉर्मेशन काडपाक गेले तेन्ना आमकां कळ्ळें की हे 9 जाणांचे 4.5 वर्सांक फूल गोंयान 9 जाणांचे जे जीव गेल्लेले आसा, ते तितूंतले 5 जाणांचे जे जीव गेल्लेले आसा ते सगळे ह्याच ईच्या कार्यकाळान जाला म्हणूनूय आमकां इन्फॉर्मेशन गावल्लेलें आसा. आयज खंय तरी हायर ऑथॉरिटीज जे आसा तेज्या पेक्षा वयर चीफ इंजिनियर जावं पावर मिनिस्टर, स्मार्ट मिनिस्टर आमचो, तेणी खंय तरी हेजेर विचार करपाक जाय आनी अशा हायर ऑथॉरिटीजांक परत तांकां एक्सटेंशन दिता तेन्ना डिप्लोमा भुरगे जे डिप्लोमा शिकतात इलेक्ट्रिकल इंजिनियर आनी कितें, त्या भुरग्यांक जॉबा पासून वंचीत रावचें पडटा, कारण स्कोप ना म्हणटा, खंय तरी वेकन्सी ना म्हणटा. जाल्यार हेंचें एक्सटेंशन कित्याक लागून करता? आनी तेंच्या कार्यकाळान जर इतले जेन्ना आमी लोकांचे शॉक लागून जीव वयता ते पळयतात, जाल्यार हेंचेर कित्याक इन्क्वायरी बसना, हेंच्या कार्याचेर कित्याक इन्क्वायरी बसना. अशें केबल जेन्ना व्हरतात आनी तेंचे खंयच उत्तर नासतना आमच्या सारक्या लोकांक कामा धंदे सांडून सामान्य जनते खातीर उबे रावचें पडटा, जाल्यार खंय तरी हेंचेरूय इन्क्वायरी बसपाक जाय. हेंचेर कोणाचो आशिर्वाद आहा तोय आमकां कळपाक जाय. त्याच बरोबर आमचो बिचोलचो आमदार हेणी ही जबाबदारी घेवपाची आसा, हेणी जबाबदारी घेवपाची गरज आसा. आनी ह्या इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान जो आसा तेज्या कार्यकाळान कितें जालां तें पळोवपाची गरज आसा. आमकां डावट येता, आयज जेन्ना ही लायन अशी सकयल्यान वयपाची सगळी तयारी जाल्ली तेन्ना अशेंच कितें तरी खंय तरी नाका जाल्लेले, खंयच्यान शॉर्टकट मारूंक लोकांक खबर नासतना लायनी वळोवपाच्यो प्रयत्न जाता आनी कितें कामां जाता आसतली. खंय तरी अकावंटेबिलिटीन आमी फाटल्यान उरल्या. बिचोलचो आमदार डॉक्टर चंद्रकांत शेटये लागीं मागता की तेणी बेगिनांतल्या बेगीन हेजेर लक्ष घालचें आनी
हो कार्यकाळ वाडोवन ताका दिल्लो आहा त्या कार्यकाळात कितें आनीक कितें हेवटेन तेवटेन जालां तेजेरूय लक्ष घालचें आनी बेगिनांतल्या बेगीन आनीक जर अशी काळी कामां जर जाता जाल्यार तेजेर कंट्रोल दवरपाचो. देव बरें करूं.